Like, subscribe and get notified. The Handloom Training Center at Zeldem, constructed around 1965 on government land, once trained many local villagers. However, the center was closed in 1990, but the extension work still remains incomplete despite rise in unemployment. गोंयाक सध्या बेरोजगारी आसा ती वाढत आसा आणि सरकार म्हणटा की बेरोजगारां खातीर ते कितें ना कितें उपाय करीत आसा. पूण अशें कांय दिसना. आतां हांव आसा निर्मला नगर शेल्डे ह्या भागांत कुर्चड्यार पडटा हे. आतां हे म्हाज्या फाटल्यान पळयता ती बिल्डींग जावन आसा ही गव्हर्मेंट हँडलूम जे ट्रेनिंग सेंटर आसा तेजी बिल्डींग आहे. कितली वर्सां जाली ही जी बिल्डींग आसा ही बांदलेली ती तशीच उरली. आतां 2023 परत एकदा जे डायरेक्टरेट ऑफ टेक्सटायल अँड हँडीक्राफ्ट आसा तेणी हेजे खंय तरी एक्सटेंशन करपाक परमिशन जे आसा शेल्डे पंचायती मागली आणि कितलेशेच पयशे परत एकदा खर्च केले आणि आता पळयात ते वयर एक्सटेंशन केला पूण ते सुद्दां आतां अर्देकच्चे आसा आणि हे बिल्डिंगेची परिस्थिती पळोवंक शकता. हे बिल्डिंगेची परिस्थिती सारकी एकदम बिकट जाल्ली आसा. हे बिल्डिंगे भितर सगळो कचरो जाल्लो आसा आणि काम अर्दें आसा. सगळे कोसळपाचे बेतान आसा. सगळे जनेलां सगळे प्लास्टर जे आसा ते पडलेलें आसा. अशी परिस्थिती जाल्ली आसा. सो सरकार फक्त जे नवी बिल्डिंगां आसात त्यो खंय तरी निर्माण करपाची फावंडेशनां घालता. निर्माण अर्दीच उरतात आणि मागीर ते खंय तरी लोक तेची वाट पळयता आणि वाट पळोवन एकदां सपोज काम जायना जाल्यार ते सोडून दितात. तशीच हे बिल्डिंगेची परिस्थिती जाल्ली आसा. सो सरकारा कडेन हांगचे जे स्थानीक लोक आसा ते मागणी करता की जाता तितले बेगीन जी बिल्डींग आसा ही हँडलूम गव्हर्मेंट हँडलूमाची तिका कंप्लीट करचे जेणे हे गांवच्या लोकांक रोजगार मेळटलो आणि खंय तरी बेरोजगारी दर आसा ते कमी जावपाची बी शक्यता आसा. हांव वेळोवेळी ह्या हँडलूमाचो इश्यू हांव ग्रामसभेक उपस्थित करतालो. कारण गोंयाचें जे हँडलूम आसा हें खूब वर्सां पयलीं गोंय सरकारान हांगा स्मॉल स्केल इंडस्ट्री म्हणून स्टॅब्लिश केल्ली आनी हे वाठाराचे जे लोक आसाय तांकां हांगा हँडलूम हँडीक्राफ्ट कोयर हे सगळे माध्यमांतल्यान हांगा बारीक बारीक युटेन्सील जाताल्यो. पूण कालांतरान हें बंद पडलें गेलें आनी बंद पडटरीत गोंय सरकारान एक्सटेंशन म्हणून हेजें परत कंस्ट्रक्शन लायसन मागून गेलें पंचायती कडच्यान. आतां कंस्ट्रक्शन लायसन जें आसा पंचायतीन ताका कंस्ट्रक्शन लायसन दिल्लें द डायरेक्टर डिपार्टमेंट ऑफ हँडीक्राफ्ट टेक्सटायल अँड कॉर नायगीनगर पणजी गोवा 31 ऑगस्ट 2023 सर्वे नंबर 182/1 शेल्डेम विलेज ऑफ केपें तालुका सेटलमेंट झोन. आतां हें शेल्डे पंचायतीन कंस्ट्रक्शन लायसन इश्यू केल्लें 31/8/2023 हें हँडलूम आसा तें एक्सटेंशन करपाक. आनी एक्सटेंशन करतना हें हँडलूम जें आसा हें वयर सगळें इनकम्प्लीट आसा. टोटल इनकम्प्लीट आसा. तेजे सगळे पिलर बसून इनकम्प्लीट आसा. तेजे पळय सगळे बीम घायले त्यो बसून सगळे इनकम्प्लीट आसाय. सो हांगा सरासरी कितलोसो पयसो वेस्ट केलेडेन आसा आणि हे सगळे लोकांना आसा रस्टिंग जालेडेन आसा. कारण हेजे वयल्यान म्हाका दिसता 4-5 पावसाळे गेले आनी तेन्ना हांव रिक्वेस्ट करता कुडचडेचो निलेश बाब काब्रालाक की तूं हांगा लक्ष घाल हँडलूमाचेर आनी हें फिनीश कर किंवा हें जें एक्सटेंशन काम आसा हें कंप्लीट करून घे आनी तेन्ना हें परत चालू करून हांगा बेरोजगार भुरग्यांक कितें तरी काम मेळपाचो हांगा वेवस्था कर अशी मागेली कळकळीची विनंती आसा कुडचडेच्या आमदाराक. हेराल्ड टीव्ही खातीर गौरेश सतरकर. Watch on Herald TV.